Orchid Homes, fully furnished hotel suite studio apartments near Mopa Airport starting from 32.56 lakhs. Get assured rental up to rupees 10,000. Terms and conditions applied. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की सेंट्रल गव्हर्नमेंटान कर्नाटकाचो डीपीआर जो आसा तो अप्रूव केलो आणि कर्नाटकाचो डीपीआर अप्रूव करतकीर कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री बोमाय हांच्यांनी असेंब्लीन गोंयकारांची आणि गोंयच्या मुख्यमंत्र्याची लस काढली. तुम्ही जर ते कन्नडान पळयलां आसतलें आनी ट्रान्सलेट जर केलां आसतलें तेंच्यांनी स्पश्ट म्हटलें की गोंयकारांनी टूथ अँड नेल हे डायवर्शन जावचें न्ही आनी तेंचो डीपीआर पास जावचो न्ही म्हणून प्रयत्न केले, आंदोलन केले, बट कर्नाटका जिखले आणि सगळ्या कर्नाटकांचो आणि खास करून पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि अमित शाह हांचो तेंच्यांनी अभिनंदन केले, आभार मानले, कारण तेंच्यांनी तो डीपीआर जो आसा अप्रूव केलो. सगळ्या गोंयकारांचे खरें म्हटल्यार काळीज दुखले, कारण एक वटेन आमी म्हणटा की म्हादई आमची आवय आणि केंद्र सरकारान कर्नाटक सरकारान आमच्या आवयचो आचल जो आसा तो आमचे कडल्यान काडून येलो. 1 नोव्हेंबराक आमी मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयलें की जो तेंच्यांनी परमिशन दिला ते फाटी घेवपाचे तुमी प्रयत्न करा. 1 नोव्हेंबर पर्यंत जे फाटी येना जाल्यार आमी शिटकावणी दिल्ली की आमी गोवा बंद करतले म्हणून. मागीर आमी असो निर्णय घेतलो की 1 नोव्हेंबराक सिंचाई भवनान वचप आनी जो म्हादई सेल आसा त्या म्हादई सेलाच्या इन्चार्जाक जाप विचारप की तुमचे सेल जे आसा ते काम करता काय ना म्हणून. पण जेन्ना आमी त्या WRD डिपार्टमेंट सिंचाई भवनान गेले तेन्ना आमकां अशें कळ्ळें की थंय कोण सादो ऑफिसर सोड क्लार्कूय नाशिल्लो. सो आमचे WRD डिपार्टमेंटान म्हादई सेल जी आसा ती म्हादई सेल जी आसा डिफंक्ट जाल्ली आशिल्ली आनी अजुनूय ती डिफंक्ट आसा. डिफंक्ट कित्याक म्हणटा, कारण थंय जो मेन मनीस बसयला तो कर्नाटकचो ऑफिस ऑफ इंट्रस्ट हांगा खंय ना खंय जागे जाता. पूण जेन्ना आमकां लक्षात आयलें की सिंचाई भवनान कोणूच ना, आमचे WRD डिपार्टमेंट कामूच करना, तेन्ना आमी अशें ठरयलें की आतां खंय ना खंय रस्ता रोको करपाचो प्रयत्न येतलो. स्पॉन्टेनियसली जे एक्टिविस्ट थंय आयले, जे पॉलिटिकल पार्टीज आयले, NGOज आयले, स्पॉन्टेनियस वचून विचारलो की चल आतां रस्तो हाडया, आतां आमकां काय वी हॅव नो अदर ऑप्शन. सो त्या दिसा मागीर रस्तो हाडयलो आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 1.5 वर सुमार रस्तो म्हापशेच्यान बांबोळी पर्यंत बंद आशिल्लो. दॅट वॉज द टायम जेन्ना म्हादईचें आंदोलन गोंयान आमी कितले सिरियस घेता हें गोंयकारांकूय कळ्ळें आनी देशभराकूय कळ्ळें. आनी जे पॉलिटिकल पार्टीज देशान राज्य करता, कर्नाटकान राज्य करता आनी गोंयान राज्य करता, तांकां कळ्ळें की वी आर ऑल्सो सिरियस अबाउट म्हादई इश्यू. ज्या म्हादईक आमी आवय परस व्हडली म्हणटा त्या म्हादईची जमता आमकां सुटका करून घेवपाची आसा जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी परत एकदां एकठांय येवचें पडटलें. आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स आपयला होच कॉल दिवपाक की गोंयकारांनो प्लीज आतां उठात, आमचे पॉलिटिक्स कुशीन दवरया. राजकारण 5 वर्सांनी येतलें, ही आवय गेली जाल्यार परत मेळची ना. सो तेका लागून परत एकदां तुमकां हांव शिटकाय जागे करता की प्लीज एकठांय या. आतां एकठांय येवन आमी कितें करतले? आमकां आंदोलनूच करचें पडटलें, कारण राजकीय पक्ष जे वयर बसला, खंयचोय पक्ष आसूं, संख्या पळयल्या शिवाय तेंचे मनान किंवा दोळे उगडना. आमकां संख्या दाखोवची पडटली, गोंयकार उठलाय दाखोवचे पडटले. आनी तेका लागून हांव फक्त सरकाराक एक शिटकावणी दिता. बाब प्रमोद सावंतान 28 फेब्रुवारी 2020 ट्वीट केल्लो, तो मुद्दाम हाडला हांवें. त्या ट्विटान ताणें कितें म्हटलां, ते 2017ची ऑर्डर जी आशिल्ली त्या ऑर्डरान कितें बरयलां, ऑर्डर डेटेड 17 एप्रिल 2014 passed by the tribunal that till preparation and approval of revised DPR and till all permissions in law are obtained, Karnataka cannot divert or use water. Passed by the tribunal continues to be operative. Government of Goa is fully committed to the cause of protection of Madai and will strongly defend the interest of the state before the Supreme Court. ह्या जातेगेर सुप्रीम कोर्टान कंटेम्प्ट पिटिशन येयलें. आज पर्यंत कंटेम्प्ट पिटिशन ते बोर्डार आयलें ना. त्या कंटेम्प्ट पिटिशनाचें कितें जालें तें आमच्या गोवा सरकारान आमकां सांगलें ना. आनी आतां परत सांगता की परत तुमी कोर्टान वतले, परत प्रायम मिनिस्टरा कडेन वतले. वचात, अवश्य वचात. आमचो तुमकां पूर्ण पाठिंबा. म्हादई जर वाचयतात तुमी जाल्यार आमकां तुमचो पूर्ण पाठिंबा. पण एक डेडलायन आसची पडटली. जशें कर्नाटकाच्या WRD मिनिस्टरान चॅलेंज मारून सांगलें की 1 वर्सा भितर म्हादईचे सगळे प्रोजेक्ट, सगळे डॅम बांदून काडटलो आनी बांदून काडना जाल्यार आपलें नांव बदलता म्हणून. माझ्या मुख्यमंत्र्याकडे मागणी असा की ही हॅज टू चॅलेंज हिम बॅक.
16 तारखे ओपिनियन डे येता गोंयचो, ओपिनियन पोल डे. 16 तारीख पर्यंत समजा आमचो मुख्यमंत्री हो जो रिवायज DPR परमिशन जे ग्रांट केला, सँक्शन केला, ते जर सँक्शन फाटी घेवन येना जाल्यार मुख्यमंत्री रिजायन करतलो काय मुख्यमंत्र्यान आज स्टेटमेंट करचें पडटलें. कारण बोल्ड स्टेटमेंट भाऊन केलो, श्रीपाद भाऊन केलो की गरज पडल्यार आपूण रिजायन करतलो म्हणून. अजून पर्यंत मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट घेवन हांवें तर मुख्यमंत्री सिरियस आसा काय म्हणून. कारण थंयच्यान कर्नाटकाच्यान चॅलेंज येता गोंयकारांक, आनी तुमी पेपरान हाडिल्लें आसा की गोंया समोर आमी झुकचे ना अशें कर्नाटकाचे ते WRD मिनिस्टर म्हणटा. जाल्यार आमचे भाजप सरकार गोंयचे करता कितें, ओगी कित्याक बसल्या. सो आमची एक शिटकावणी, जर 16 तारीख पर्यंत DPR जो अप्रूव जाला तो फाटी सरना, केंद्र सरकार तो फाटी घेना, आमचो मुख्यमंत्री तो फाटी घेवपाक प्रयत्न करून तो फाटी घेवन येना, जाल्यार मुख्यमंत्र्यान 16 तारखेक रिस्पेक्टफुली रिजायन जावचो पडटलो. ना जाल्यार 16 तारखेच्यान आमी आमचें आंदोलन तीव्र करतले. म्हादई म्हटल्यार हो देव, ही देवी आमची, आणि ह्या देवीक आयज कर्नाटका उखलून व्हरोंक सोदता. तुमी आई म्हणटात, हांव देवी म्हणटा, कळ्ळें तुका. सो आयज गोंयान तरेतरेचो लोक रावता, गोंयकारूय आहात, भायले लोकूय आहात, आणि हें उदक सगळे लोक पितात. पशु पक्षी पितात, जनवरांय पितात, ते झाडां पेड्यांकूय ते यूज जाता. आयज कर्नाटकाचो कितलोचो लोक लाखांनी आमच्या गोंयान आसा. थोडे जल्मांक सुद्दां येयले हांगासर. तुमी पोट भरतात हांगासर, ते उदीक पितात, ह्या जमनीन तुमकां जाय तें दिलें सगळें, पूण तुमचें स्टेटमेंट ह्या म्हादईचेर आमी कोणीच आयकोंक ना. तुमी इलेक्शनाक उबे रावतात, आमचे कडेन वोट मागपाक येतात गोंयकारां कडेन, कितें आमी कांय म्हणिना, अच्छाय आय म्हणटा. पूण आयज म्हादई जेन्ना आमची आई, आमी देवी म्हणटा, ती संकटान आसा, त्या टायमाचेर तुमी कर्नाटकाचे लोक खंय आसात, हो गोंयकार तुमकां एक प्रश्न विचारता. आयज ह्या म्हादई खातीर आमची ल्हान ल्हान भुरगीं हे उदक पिवन व्हडलीं जालीं, आनी फुडें आमकां हें उदक मेळचें ना. फुडें हें उदक मेळचें ना. पॉलिटिशनांचे, राजकारणाचें हांव कांयच उलयना, तांकां पडोन गेल्लेलें ना. तांकां पडोन गेल्लेलें जाल्यार आयज जो BJPचो गोंयचो प्रभारी आसा तो कर्नाटकाचो आहा, ताका पयलीं काडटले आसले. जो चीफ इंजिनियर WRDचो आसा ताका पयलीं काडटले आसले. कर्नाटकाच्या चीफ इंजिनियराक त्या खुर्चेचेर बसून तुमी कितें सिद्ध करूंक सोदतात? गोंयकार ना, गोंयकार केपेबल ना, गोंयकार केपेबल ना त्या खुर्चेचेर बसून आमकां डिसिजन दिवपाक. सो म्हाजो आयज एकूच डिमांड, जितले कर्नाटकाचे लोक तुमी खरे जर हांगासर जल्माक येयल्यात कितें, आनी तुमकां दिसता ह्या मायभुमीन तुमकां कितें जर दिलां, जाल्यार ह्या उदकाच्या आंदोलनाक तुमकां फुडें सरचें पडटलें. तुमकां कर्नाटकाच्या लोकांक पयलीं फुडें सरचें पडटलें, आनी तुमच्या ह्या कर्नाटकाच्या सरकाराक जाप विचारची पडटली. हम लोग इधर इतना साल से रह रहे हैं, ये लोग हमको कुछ प्रॉब्लम नहीं किया, तो तुम लोग उनको पानी के लिए क्यों प्रॉब्लम कर रहा है काय म्हणून. Every political party is trying to fish in this situation. They want to capitalize on this, and they want to take advantage of this political advantage. So ताज्या खातीर ती डिविजन्स जातली. So what we are giving a call that आज दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे Save Goa, Save Madai front. This is a front for anybody can join under this front, irrespective of political whatever. We are not interested in politics, neither we are interested in political parties. All political parties have failed on this Madai issue. So every Goan should come out on this platform. And on 16 January, which is the opinion poll day, this is also a crucial opinion poll. We start with the agitation, and the whole of Goa should join, and then only, and the press should support us throughout. I appeal to the press, which they are supporting, and so a clarion call we are giving that on 16 January, let us start the agitation. Whole of Goa would have to come here. So आमकां पॉलिटिकल ही पार्टी हे करता, ती पार्टी करता, वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन दॅट, वी नेवर वर इंटरेस्टेड इन दॅट. So it is Save Goa, Save Madai front. On these counts which I have mentioned, we still have hope that our Chief Minister and all these people will go there in a delegation, prevail upon the center. If there no political interests are getting harmed, whatever, they should not think about that. So they prevail upon the center, upon the Prime Minister, upon the Home Minister, and see that because the statements are already made by the Karnataka Ministry that आमी चल आतां start करता म्हणून, we are laying the foundation. It's very सारकी dangerous situation. So to save our Madai, लोकांक जेन्ना नळान उदक येवचें ना तेन्नाच मागीर तें कळटा. सो ताज्या खातीर ते नळांतल्यान जें उदक तुमी जेन्ना ओपन करता नळ, तो म्हादय फ्लो जाता, म्हणून आमकां तें बरें पडटा. दॅट्स वाय वी आर सर्वायवींग. सो जेन्ना तें उदक बंद जातलें, दॅट टायम पीपल वील रायज अप. तुमी करात मरे कितें, जेन्ना आमी कॉल दिता हें करता तेन्ना कोण येना.
तेन्ना सगळे लोक कांयच बोवान नासता. सो ताज्या खातीर आय अपील टू एवरी वन, एवरी गोवन, एवरी पर्सन फ्रॉम कर्नाटका इन गोवा, शंकरान सांगला त्या प्रमाणे दे शूड कम अँड मेक इट अ बिग मुवमेंट. हे ट्रिपल इंजिन सरकार म्हणटा हांव. सेंट्रलाकूय सरकार तांचे, गोंयांनी सरकार भारतीय जनता पार्टी आणि कर्नाटकानूय भारतीय जनता पार्टी. ऑलवेज ते डबल इंजिन म्हणटा न्ही. फॉर दीस पर्टिक्युलर ती ट्रिपल इंजिन सरकार. तरी सरकार फेल जाता म्हादय गोंयकारांक दिवपाक. गोंयकारांचेर अन्याय करता. गोंयकार हाजेर उलयतले की ना, हाजेर जाप दितले की ना. हेच लोक आज प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन सांगता की आम्ही पंचायतीक खंय सांगतले की तुम्ही रेझोल्युशन पास करा म्हणून. वेदर ते रेझोल्युशन हांचे कडेन पावतकच ते वयर पावतले हाजी गॅरंटी ते दितात. बेसिकली हे आमकां मिसगायड करतात बाय टेकिंग सच टायप ऑफ प्रेस कॉन्फरन्स. खरें जर आशिल्लें तांच्यांनी राजिनामो दिवंक जाय आशिल्लो, निशेध म्हणूंक जाय आशिल्ले आनी सगळे 43-40 जाणां राजिनामो दिवन भायर सरपाक जाय आशिल्ले आनी तांच्यांनी रस्त्यार आमच्या बरोबर म्हादय खातीर उबे रावपाक जाय आशिल्ले. हो आमी लास्ट टायम आमी तशें म्हणिल्ले. दुसरी गोष्ट, थंयचो आमदार आनी मिनिस्टर म्हणटा की आपूण आपलें नांव बदलतलो आनी हाचेर गोंय सरकार ओगीर आसा. गोंय सरकाराची बाजू कितली लंगडी आसा आनी गोंय सरकाराचो मुख्यमंत्री कितलो हतबल जाला की ताका खुर्चे फुडें आवय परस व्हड म्हणणारी ती म्हादय सुद्दां ताका कांय दिसना. ही हॅज बीन कॉम्प्रोमायज. काल ताचो इंटरव्यू पळयतालो, ताची नजर जी आशिल्ली ती सकयल आशिल्ली. मुद्दाम सगळ्यांनी पळयात, ताची नजर वयर नाशिल्ली. ही इज बीन कॉम्प्रोमायज. हे हांव ताचेर आरोप आसा म्हजो. आनी ताणें खरें म्हणल्यार ह्या गोश्टीचेर जसो श्रीपाद भाऊन म्हळें की आपूण राजिनामो दितलो जायना जाल्यार, हे खरें ताच्या तोंडांतल्यान उतर येवंक जाय आशिल्लें. कर्नाटका भवन जावपाक जाय म्हणून ते थंयच्यान प्रेशर हाडटात. सीटी रवी आसतलो किंवा आनी कोण आसतले हांच्या मार्फत ते प्रेशर हाडटात. पूण म्हादय डायवर्ट जावंक जायना. म्हादयचे सद्याचे चल्ला ते डायवर्ट जावंक जाय जाल्यार हे कर्नाटकी आसा खंय? तेय आमचे भाऊच. पण जेन्ना हे डायवर्जन जेन्ना जाता तेन्ना तांच्यांनी खरें म्हणल्यार येवंक जाय आशिल्लें आनी जाप विचारूंक जाय आशिल्ली. आमी त्या वेळारूय म्हणिल्ले की तुमकां कर्नाटका भवन मेळटलें, पूण तुमी आमी आमच्या बरोबर उबे रावचे पडटले फॉर म्हादय. विशय गंभीर आसा. हे आत्मनिर्भर भारताचेर आत्मा आनी स्वयंपूर्ण गोंयचेर उलयता. म्हादय जर डायवर्ट जाली सगळ्या लोकांक आनी सगळ्या गोंयकारांक सांगता, ज्यांची भाटां आसा, ज्यांची शेतां आसा, सगळ्या गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदता, जर सॅलिनिटी वाडली, खारसाण जर वाडली हांगासरली, जाल्यार सगळी भाटांय वतली, सगळी शेतांय मरतली आनी हांगा वाळवंट जातलें. आनी हो दीस चड पयस ना. एक पिढी जर गेली, हे म्हादय जर डायवर्ट जाली आनी एक पिढी जर गेली जाल्यार फुडली पिढी येतली पळय तांकां हांगा वाळवंट मेळटलें, हांगा उंटार बसून वचचें पडटलें, अशी परिस्थिती जावंक शकता. जर तांच्यांनी म्हादय डायवर्ट करूंक शकले जाल्यार फुडलें डायवर्जन जें आसा हें दूदसागर आसतलें, हें कन्फर्म जाल्लें आसा. की कर्नाटका सगळ्या वाटेंतलें उदक जें आसा तें आपल्या पर्यंत ओडूंक सोदता. आतां ते हुबळी आनी धारवाडचे सांगता दूदसागर वळयता आसतना आनी खंयचे तरी रिजनाक उदक दिता म्हणून सांगताले काळी नदी खातीर. सो हे सगळें आमी खपून घेतले आनी गोंयकार हाजेर उबी रावतले काय कितें? तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता, वेट फॉर आवर कॉल. सरकाराकूय आमी आतां तो प्रयत्न करता, ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरता, व्हर. वी आर वेलकमिंग दॅट, व्हर. पूण बेटे व्हेरून नाटक करूं नाका. काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन पार्टी अध्यक्षाची नाटकां करता, ती नाटकां बंद करा. तुमचो स्पोक्सपर्सन जे उलयता ते तुमी विचार करून तुमी स्टेटमेंट करपाचो आसता. पण तुमी बेजबाबदार स्टेटमेंट करता. यू आर इन अ रुलींग पार्टी, बट तुमी बेजबाबदार स्टेटमेंट करता. ते बेजबाबदार स्टेटमेंट बंद करा. दिशाभूल पयलीं बंद करा. अँड बी विथ अस. कम ऑन द स्ट्रीट अँड फायट फॉर म्हादय. ऑल पार्टी डेलिगेशन जे आसा पळय ते नाटक. बेसिकली नाटक कित्याक? लोकांक सांगपाक की आमी कितें तरी प्रयत्न करता. तुमकां याद आसतली 4 नोव्हेंबराक 2019 ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हेलें आनी थंयच्यान मागीर तेंच्यांनी सांगलें की ते आमी EC जी आसा ती आमी रद्द करतले. 18 डिसेंबराक तेंच्यांनी EC रद्द करपाचें एबियन्सान दवरपाचें आमकां आश्वासन दिलें. आनी आमी एज सेव म्हादय सेव गोवा म्हणून तुमकां खबर आसतलें की मांडवीच्या तीराचेर थंय वचून म्हादय आरती, फातिया आनी ब्लेसिंग्स ह्यो 3 गोश्टी केल्यो. कारण आमचें म्हणणें अशें आशिल्लें की उदकाक रिलीजन लागना. दॅट वॉज अ सॉर्ट ऑफ सेलिब्रेशन की बाबा आमी एबियन्सान दवरलें.
तुमकां खबर आसतलें 24 तारखेक परत सेंट्रल गव्हर्नमेंट कर्नाटकाक बरयता की आमी एबेन्सान दवरुना, यू कॅन स्टार्ट वर्क म्हणून. म्हणजे हे ऑल पार्टी डेलिगेशनाचो अर्थ कितें उरता? जेन्ना तुमचें केंद्र सरकार आयकना, जेन्ना कर्नाटक सरकार तुमचें आयकना, जेन्ना खुद्द तुमची पार्टी स्ट्रॉंग ना गोंयान तुमकां पुश करपाक, त्या टायमार ऑल पार्टी डेलिगेशनाची गरज ना अशें म्हाका तरी दिसता. जशें महेशान म्हटलें की तुमी 33 जाण आसा, तुमचे 33 जाण आसून सुद्दां जर तुमचे कडेन ताकद ना जाल्यार 33 जाणांनी रिजायन करप. अपरिशनानूच जर करूंक जाय, ऑल पार्टी डेलिगेशन येवन 7 जाणांनूच जर करूंक जाय जाल्यार 7 जाणांक तुमी बसया आनी तांकां चलोवनी राज्य ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरता ते. दिस इज नॉनसेन्स. भारतीय जनता पार्टी करता ते आनी मुख्यमंत्री करता ते. 28 MPs जे तांकां मेळटात न्ही कर्नाटका, सेंटर इज लुकिंग एट दोज 28 MPs which they came from Karnataka, and politically Goa, what is there? Only 2 MPs, and at least now Sripad Babu has spoken, so which is good. He has offered to tender his resignation also. So what I am saying, that politically they are looking at it from the political list. So there is a lot of politics in this. So Supreme Courtaचे सुद्धा overrule करपाक actually शकना, but that is being happening. Political interference is going on, आणि कर्नाटकाचे चड वेट जाल्ल्या कारणान अशें, that is why Goa is being compromised.